देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ रिप्लाय फादर एरोमी तुगे व्हिडिओ ताणें एक व्हिडिओ केला आनी तो म्हणटा रोस ROS रोस आनी थोडे बरयताय म्हणटा ROCE रोस तो म्हणटा रोमी स्क्रिप्टीन आनी आमगेल्या देवनागरी स्क्रिप्टीन म्हणटा र आनी स म्हूण तितून तो सांगता लोक आमगेलो नाल्ला रोस घाताय थोडे तितून तांतयां घाताय थोडे म्हणटा बियर घाताय थोडे दूद घाताय हांव ताका सांगूं सोदितां तुगे बायबलाचे रोस म्हणटा ना क्रिस्तांव हितून रोसाचे बायबलाचे ना रोस म्हणटाय तो हिंदू धर्मागेत हिंदू कल्चरांतलें येयला तेगे हळदी रस हे कोत्ताले आनी ते आमगे गोंयकारांनी तें मुखार येलां क्रिस्तांवांनी आनी आमगे थोडे क्रिस्तांव मुंबय आहाय तेय कोत्ताय आनी थोडे केरलाकूय जातो आनी चड करून श्रीलंका जाता हे खबर ना हे कित्याक म्हणटाय कित्याक कोत्ता आनी हे शर्मांव कोत्ताय आनी लोकां पिश्यां काडटाय आनी कोणें आयकोच न्ही लोकां सांगता तुमी क्रिस्तांव भावां सांगता हेंगेले आयकपा न्ही हेंगे ताटां पडले हुशाल फाल्यां ते एक सर्टिफिकेट दिवपाची रोसा एक सर्टिफिकेट कोराय आनी तेका 10,000 दिवपाचे व्हंकलेन 10,000 न्हवऱ्यान 10,000 तेंगे ताटां पडल्या ते हुशाल तुमी कितेंय कोराय तितून दूद घाल्याय ना आनी कितेंय घाल्याय तें तेंका पडलो ना तेंका जाय फकत ताटां पडलोलें आतां ते सांगताय ते भाशेन परंपरा सांबाळूंक जाय म्हणून तुमी परंपरा आमगे दवरल्या आमगे पयलीं हेस्तां होजने जाताले मागीर सकाळीं मुजग आसताली हेका नोयेना बेस्परां फोगल आसताले हेस्तां बेस्परां हें सगळें तुमी बंद केलां तुमगे ताटां पयशे पडो जाय आनी एक सांगाय हे पाद्रीक व्हंकलेक एनवॉलप आनी न्हवऱ्याक एनवॉलप दिताय ही आमगे परंपरा ही खंयच्या पाद्रीन केली परंपरा पयले लाती भाशेन खंय मीस जातालें ते खंय जेजू चोयताले लोकां हाट कोत्ताले तें जावपा जाय तुमी आतां हे लोकां बायलां चेडवां चोयताय आनी तुमी हिरार जाले हें मातशें बंद जावपा जाय पयलीं हेका आमी लातीन कोत्ताले लातीन भाशेन ओरोप्रो नॉबीस मिजेरे नॉबीस क्रिएल एजोन ही उतर लोकां खबर पासून ना ओद गोंया क्रिस्तांवां म्हणल्यार हे आमी मानताय आनी ह्यो लातीन बरी जाता आजून पासून चलताय ही परंपरा आमगे चलवता तुमगे परंपरा फकत व्हंकलेक एनवॉलप दिवपाचें न्हवऱ्याक एनवॉलप दिवपाचें तुमगे ताटां पडल्या तुमी खुशाल ही मुगेली 2 उतरां आयकिली म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल